Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. उरता उरलो विशय आमकां प्रायोरिटी आशिल्लें हेल्थ सेंटर. आमची एखादी जर प्रायमरी शाळा खंयसर बंद आसत जाल्यार आमी हेल्थ सेंटर सुरू करपाक किंवा गव्हर्मेंटाचे खंयचीय म्हणजे तुज्या रिलेटेड आशिल्ले एखादो रूम जरी खंयसर बंद आसत जाल्यार तोय सुद्दां जर आमच्या डिपार्टमेंटाक जर सांगत जाल्यार तो रिनोवेट करून तुजें सब सेंटर जें आमकां सुरू करपाक जाय. म्हाका खबर आसा किंवा एखाद्या परिसरांत जर 400-500 लोक जर रावता आसत जाल्यार तांकां सब सेंटराची गरज आसा आनी तें सब सेंटर हें आमी थंयसर दिवप हें आमचें परम कर्तव्य आसा. त्या खातीर अशा एखादो रूम आयडेंटिफाय करून जरी दिलो आसत जाल्यार जाता तितके बेगीन थंयसर आमी सब सेंटर सुरू करुया. म्हाका आत्तां खंय आसा सब सेंटर हें खबर ना, बट एक आमकां परत हांगासर 500 लोकसंख्या आसत जाल्यार आठवड्यांतल्यान एकदां डॉक्टर येवपाक जाय. आमचो एक ANM nurse त्या जाग्यार आसपाक जाय. आमच्या नॉर्म्साच्या नुसार सब सेंटर सुरू करपाची आमची तयारी आसा.